हे आमची जी हांगा ड्रेनेज आसा ती ड्रेनेज गेल्ली आनी आमचो एक्स सरपंच आसा तो पंच मागणी आनी प्रयत्न केल्ल्यान ते साफ करता आनीक हल्लीच जाल्ली ती जाले नंतर फाटीं 2-3 वेळा त्यो आमची 2 स्लॅब्स 2 लादी मोडली गेल्यो पूण त्यो आमच्या एक्स सरपंचान मिनिनान भर घेवन ते सगळे परत ते सारके केल्ले गेल्ले ते कडच्यान पूण सेम जाग्यार आतां परत 3rd टायम काय 4th टायम कितें म्हणटा त्यो 2 स्लॅब परत मोडले गेले आनी परत आमचो एक सरपंच मिनीन तो परत त्या कॉन्ट्रॅक्टराक तो कॉन्ट्रॅक्ट करून तो तेजे कडेन जावचो प्रयत्न करतालो आनी आयज तेजे कडेन तो कॉन्ट्रॅक्टर येवन करपा आसली काम पूण पयलीं आमचो सरपंच एक्स मिनीन मातसो बरो पडला ताकाय कॉन्टॅक्ट करपाक मेळना मागीर ताणें म्हाका सकाळी फोन केलो आनी आमच्या एमएलएचें तेजें लक्ष जाल्लें ताणें तेजें लक्ष दवरलें आनी आयज एक्चुअली जरी तें PWDचें काम न्ही जाल्लें तरी सुद्दां तो स्वता आमची येई बाब आल्फ्रेड आनी मनीस धाडून किंवा त्या स्लॅब धाडून तें काम कंप्लीट केलें तेजे बद्दल हांव बाब आल्फ्रेडाचो ताका व्हेरी थँकफूल म्हणटा एक बरी काम केल्लें कारणान कारण हांगा डेंजरस जावन पडलें आसा आमी हाजी पयलीं तुमीच साल टीव्हीतर्फे ते पयले दीस ते सगळे नदरे हाडले ते सगळ्या व्यक्ती नदरे गेल्ले पूण आमचे सगळ्यांचें लक्ष आहलें जावं बाब मिनी आमचे बाय डेप्टी सरपंच बाय जोशी आमचे बाकीचे तेंचें लक्ष आसलें आनी ते आमी करून घेतलें. आता जे आयज हे पळय परत हे जे रिपेर वर्क जाला हय ते PWDन केला न्ही. हे रिपेराक PWDन केला PWDन घेतली कोणाच्यान जावपाक घेतली ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक ताणें करपा आसलें तें पूण कितें जालें आमकां तें इमिजिएट जावपाक जाय आसलें कॉन्ट्रॅक्टर ते आयज करता सांगप पूण ताका लेबर टायमार पावलो ना म्हणजे ते फाल्यां म्हणपाक लागले म्हणजे आमी ते फाल्यां रावन कटाय जाणार आमी परत सकाळी ही आल्फ्रेडाक रिक्वेस्ट केलो ताणें तें करून दिलें. पण अशे तरेन जे सबस्टँडर्ड वर्क जाता तेजेर कांय तरी मॉनिटरींग जावपाक जाय न्ही वेवस्थीत पळोवपाक जाय न्ही. सब स्टँडर्ड म्हणचे पयलीं ते कामाचे ते कशे पद्दतीन आपले ते काही म्हाका गजाल ना हांवें ज्या सरपंच म्हाका 31 तारखेर रिंगाचे चार्ज घेतला तेजे पयलीं ते कामाचे स्वरूप हांव नकळो तेजेर हांव उलोवंक शकना. कारण आमकां हांगा लोकल्सा कडेन कंप्लेन येयल्या की होच पार्ट जो आतां आसा पळय न्ही होच पेड्यार जाता परत परत म्हणून थंय कितें तरी टॅक्निकल कितें तरी प्रॉब्लम आसा म्हणून आमकां कळ्ळां कारण तोच 3-4 फावटी आतां तिसरे फावटी खंय आतां हो तो जो स्लॅब आसा पळय तोच वता परत परत. बरोबर सो टॅक्निकली एक्झॅक्टली कितें आसता टॅक्निकल पर्सनाक कळटलें जे इंजिनियर आसता सो आतां सगळ्यात प्रेझेंटली PWDन तो सारको केल्लो गेल्लो आसा तर इन फ्युचर कितें प्रॉब्लम जाता तेजे आमी एक्सरेंचे आमी पयले वतले सद्या आमी टेंपररी काम करून कंप्लीट केलें. ओके एक एज अ सरपंच म्हणून तुजे कडेन एक प्रश्न विचारता आता ही जी अशी जी कामां घेतात पळय न्ही आतां हो बिजी रोड मडगांवचो मेजर रोड हो आनी हें जें काम हेंच जर समजा PWDन समज जी डिपार्टमेंट आसा जे ह्या कामा खातीरच हें आसता ह्या डिपार्टमेंटा मार्फत समज हें काम जालें जाल्यार वेवस्थीत जाता अशें दिसता तुमकां. दोन गजाली आसात एक्चुअली ते PWD कडच्यान जावपाक जाय आसलेलें तुजो प्रश्न बरोबर आसा पूण त्याच बरोबर PWD समज तें फायल घातल्या नंतर ताका ते डिले जावंक शकतालो ह्या खातीर ताका लोकल प्रोजेक्ट आनी ते झेडपी थ्रू जर जाता लास्टाक झेडपी ऑर मागीर PWD लास्टाक स्टँडर्ड हो एकच उरपाक जाय न्ही ताणें बेगीन जावपा खातीर झेडपी थ्रू काम केलें वतलें. आनी एक गजाल म्हटल्यार ही जी क्रॉस ड्रेनेज आसा पळय न्ही ही हांगासर आतां ते सिमेंटाचे स्लॅब घातला तेंच्यांनी आनी जस्ट एक 50 मिटर मुखार पळयलें जाल्यार थंय सेम असोच क्रॉस ड्रेनेज आसा थंय लोखणाचे स्लॅब घातल्यात सो एक अशें लोकल्साचें मागणें आशिल्लें की हांगाय बी लोखणाचेच स्लॅब जावपाक जाय म्हणून कारण हांगासर हेवी व्हेकल्स वता. लोकल्साक जरी मागणी आसली जाल्यार तुजो जो कोण इंजिनियर ताणें पळयला टॅक्निकली कशें तीन दिशा आसता त्या पद्दतीन ताणें केलें आसूंक शकता. दुसरी गजाल आपले लादी घातली तेजे उदक डांबर बीन घातलेलें जाल्यार तेजे पद्दतीन जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. सो आतां मुखावेलें हांव PWD रिक्वेस्ट करतलो की तेजे उतल्यान डांबर घालून जावचें सो तेजे परत डिस्टर्बन्सीस तशें जावची न्हू किंवा प्रॉब्लेम तसो जावचो न्ही ह्या खातीर. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.